Social worker Rajesh Dabolkar alleged that the illegal jetty of Delton Casino is coming at Rais Mabour. Before it was a temporary collecting point, but now they are planning to do a permanent jetty. He alleged that no proper permission has been taken by them. Dabolkar alleged that this jetty may have a government blessing. We are filing a complaint on Monday. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आम्ही ज्या मांडवीच्या तीरार आसा म्हणजे पणजे सायडीक आमच्या रेंज मुगो सायडीक ऑलरेडी पणजेन हे मांडवीन कॅझिनोची घाण घालून आमच्या गांवची ह्या सरकारान वाट लायल्याच. आता त्याच नावा खाली आमच्या फाटल्यान एक इल्लीगल जेटीचें काम चालू आहा डेल्टिनाचें. ऑलरेडी तेजी थंय आमचो कस्टमर पॉयंट आसलो, थंयच्यान ते कस्टमरांक कलेक्ट करप आनी बोटींगेन ते कॅझिनोर पावयताले. आता ते परमनंट जेटी बांदपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. ह्या परमनंट जेटीक हांव तुका 100% CRZचे परमिशन ना, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचें परमिशन ना. खंय तरी म्हाका दिसता एका सरकाराचो आशिर्वाद आसा, तेका लागून इल्लीगल जेटीचें काम चालू आसा. म्हाजो केदाराक आमदाराक प्रश्न आसा, बाबा केदार नायक, तुका हें कितें खबर बी आसा? ना जाल्यार म्हाज्या माध्यमांत तुका कळोवपाचो प्रयत्न करता. तुज्या ऑफिसरांक CRZ किंवा कॅप्टन पोर्ट्साक कळोवचें आनी काम बंद दवरचें. कित्याक इल्लीगली जेटी आमकां रेजमागुच्या लोकांक नाका. ऑलरेडी आमी आमचे तिसऱ्यो, नुस्तें म्हूण, शेवटाळी, बाकीचे सगळे पळय खाद्य पदार्थ आमकां दर्याचे गावताले पळय, ते पाड घातलेल्या सरकारान. परत कितें सांगता, डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आव्हान करता, दोतोर ही घाण पळय ती बंद करा. अशें तर प्रत्येक फावटी इल्लीगल येवपाक लागले, सर्वसामान्यांक वचपाचें खंयसर. आमच्या गांवांत ऑलरेडी असली इल्लीगलिटी चालूच आसा. ही आतां नवीन भर पडली आसा. हें जें काम चालू आसा पळय, आयज शेनवार फाल्यां आयतार सुटयेचो चान्स घेवन ही एडवांटेज घेता कंपनी. हे डेल्टीन पळय आसा न्हू, डेल्टिनाचेर 2-3 केसी आमचे ऑलरेडी CRZ फायल केल्ल्यो आसा, पंचायती कळयल्ले आसा. हेज्या पयलीं पंचायत फायल घातलेली, पण पंचायतीन ती कंप्लेन आमची झिडकारून ते मॅटर क्लोज केल्ले आसा. परत कितें सांगता हांव, आलेक्स सिक्युरा नवीन मिनिस्टर जाल्लो CRZचो, तेकाय कळकळीची विनंती कितें, तेणी इमिजिएटली आमच्या ऑफिसरांक धाडून हें काम बंद करचें. आमी सोमारा सकाळीं हेजेर लेखी तक्रार आहा पळय डिपार्टमेंटाक करतले.